नमस्कार मोगळ आयकप्यानो तुमकां सगळ्या कुर्बेभरीत मोगाचो काळजाचो येवकार पणजी केंद्रा वयल्यान हांव शकुंतलान तुमचे मेरेन पावपी हो आवाज. आनी आयज गोंय गोंयकार गोंयची कला आनी गोंयच्या कलेचो वावर करपी गोंयचें कला आनी संस्कृती संचालनालय आनी ताचे संदर्भात बऱ्योचश्यो गजाली सांगपा खातीर आमच्या स्टुडियोत आयिल्ले आसात आमचे ह्या संचालनालयाचे संचालक म्हणजेच डायरेक्टर सगुणबाब वेळीप. सगुणबाब, तुमकां माय मोगाचो काळजाचो येवकार आमच्या पणजी केंद्रा वयल्यान. आतां खूब बरें दिसलें तुमी वेळांत वेळ काडून आमच्या ह्या स्टुडियोंत आयले. आमकां खबर आसा की तुमकां खुबसो वावर तुमी करतात आनी हो वावर खूब म्हत्वाचो जावन आसा. कला आनी संस्कृती संचालनालय हाजे तुमी डायरेक्टर म्हणजे तुमी संचालक. कलेच्या क्षेत्रांत वेगवेगळो वावर तुमी बी केला. म्हणजे नीज कला जी आसा सांग्या तालुक्यान तुमी तालगडी खेळ्यात, तुमी शामेळ वाजयल्या, ढोल वाजयल्या, घुमटांच्यो आरती केल्या आनी 2-2 दीस भायर रावन रंगमंचार नाटकांनी वावरूय केला. इतलेंच न्हय, कॉलेजींतल्या वेळार तुमी आरती वांटो घेवन पयलीं इनामांय घेतल्या. सगुणबाब, तुमची सुरवात शिक्षक म्हणून तुमी केली. MSc B.Ed करतकच शिक्षक जातकच फाटीं वळोवन पळयनासतना तुमी UPSCची परिक्षा दिली आनी ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर म्हणजे BDO जाले. ताजे उपरांत तुमी जाले डेप्युटी कलेक्टर, ताजे उपरांत तुमी जाले चीफ ऑफिसर, ताजे उपरांत तुमी बरेचशे वेगळे वेगळे क्षेत्रा वयले अनुभव घेतले आनी ह्या अनुभवांतल्यान तुमी वेंचणुके सारक्या म्हत्वाचे अशे कामाचोय वावर तुमी भरपूर केलो आनी वेगवेगळ्या मानेस्तांक आनी वेगवेगळ्या पद्दतीचे लोकांक हाताळपाचे वावर तुमी केलो आनी आयज संचालक म्हणून तुमी कला आनी संस्कृती खात्यांत आसात आनी खुबसो व्हडलो वावर ह्या संचालनालयाचो आसा. सगुणबाब, तुमचे खातीर कला आनी संस्कृती संचालनालय हें एक व्हड खातें, बरोबर? हय. नमस्कार पयले तुमकां. हय, म्हाकाय बी तुमकां मना काळजांतल्यान आमचो नमस्कार आनी खूब खूब आनंद जाला कारण गोंयचो जो कलाकार आसा ताका एक आगळी वेगळी संद मेळटा ह्या कला आनी संस्कृतीच्या आदारान. पणजी आमचें मुखेल ताजें ऑफीस आसा, कार्यालय आसा आनी ताचे फाटें गोंयभर खाची कोनशाक आसात. त्या भायर मडगांव आसा, वास्को आसा, फोंड्या आसा आनी तांचे कडेन तुमचे कडेन एक ऑडिटोरियम आसा. रवींद्र भवन, राजीव कला मंदीर, सांग्यार आसा रवींद्र मंदीर, कुडचड्यार आसा. अशा गांवांनी तुमी कलाकारांक वाव दितात. आतां हें जालें संगीत नाटक कलेच्या मळावयली गजाल. त्या शिवाय चित्रकला, शिल्पकला, लोककला, लोकवेद, लोकसंगीत, भजनी परंपरा वेगवेगळ्या मळांचेर तुमी सांस्कृतीक कार्यावळी आयोजीत करतात, प्रायोजीत करतात, कलाकारांचे कार्यक्रम आयोजीत करतात आनी प्रचंड असो हो वावर हें संचालनालय करता. प्रिजर्वेशन, प्रमोशन आनी डेव्हलपमेंट ऑफ कल्चरल ट्रेडिशन म्हणजे सांस्कृतीक परंपरेची राखण आनी ताचो विकास करपाचें काम तुमी करतात. बरोबर. त्या भायर नव्यो येवजण्यो सुरू करप, कला संस्थेच्या कल्याणा खातीर कार्यक्रम आयोजीत करप, ह्यो सगळ्यो गजाली तुमचे कडल्यान घडटा. तुमकां मोगा काळजाचो येवकार. थँक्यू. खूब खूब आनंद जालो. तुमच्या ह्या सगळ्या गजालीचेर आमकां तुमचे कडल्यान तर जायच खबर, पुणून कला आनी संस्कृती खातें आनी त्या संस्कृती खात्याचो वावर हाज्या संदर्भात एक ल्हानशी गजाल तुमी आमकां सांगले जाल्यार आमकां आनंद जातलो. कला आनी संस्कृती खातें हें तुमी सांगला त्या प्रमाणे हय, जपणाय करपाची, कलेचो संवार करपाचो म्हणजे कले वाडोवपाचो, प्रिजर्व करपाची ही जबाबदारी कला आनी संस्कृती खात्याचेर आसा. सो हे करता आसतना खरेंच खूब खोशी भोगता की कला आनी संस्कृती खातें ह्या कलाकारां खातीर बरें काम करता, तांकां माची दिता आनी त्याच बरोबर माची म्हणजेच वेगळे वेगळे परत त्यांच्या गांवांनी, सो त्यांच्या तालुक्यांनी सुद्दां वेगळी वेगळी रवींद्र भवन म्हण माची, सो
कंस्ट्रक्ट करून तांकां हे ऑडिटोरियम्स म्हणटात पळय, सो तशेंय बीन आमी दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सगूण बाब, ह्या संदर्भात आमी बऱ्योचश्यो गजाली अजुनूय जाणून घेवया. परंपरे प्रमाणे तुमी सगळीं वाद्यां हाताळटात न्ही. शामेळ धरया, ढोल तासो धरया, आनी घुमट सुद्दां तुमी वाजयलां, घुमटाच्यो आरती तुमी केल्या. आमच्या आकाशवाणीच्या परंपरेनूय बी अशी लोकल जी कला आसा ती संवर्धन करपा खातीर ही आकाशवाणी सदांच तयार आसता. आमच्या सगळ्या मोगाळ आयकुप्यांक परतून एक फावट येवकार दिता आसतना आमची फोन इन गोमटे गोंय कार्यावळ आनी हांव शकुंतल तुमच्या सांगातान. आनी सर, परतून एक फावट तुमकां आमचे सगळे मोगाळ आयकुप्यांक येवकार दिता आसतना आतां कला आनी संस्कृती खातें, आनी तातूंत खास करून गोंयचें खातें प्रचंड वावर करता. आनी प्रचंड वावर करता म्हणटा आसतना हांचे वेगळे वेगळे क्षेत्रांतले हांगा कलाकार आसात तेय तातूंत वावुरतात. बाकीचे तुमचे अकावंट सेक्शन आसतात थंय सगळे तुमकां म्हणजे सगळ्यो गजाली तुमकां हाताळच्यो पडटा. म्हणटकूच आतां तुमच्यो कांय येवजण्यो, तुमच्यो कांय उपक्रम, तुमची कांय वेगळे वेगळे ब्रांचीस, तुमचे कडेन वेगळे वेगळे आशिल्ले इन्स्टिट्यूशन, हाज्या संदर्भात तुमी आमकां थोडीशी माहिती दिवची. म्हणटकूच तुमकां खंय खंय तुमची वेगळे वेगळे फांटे आसात ताचे संदर्भात आमकां पयलीं आमच्या आयकुप्यांक जाणीव करून दियात न्ही. हय, कला आनी संस्कृती खातें वेगळे वेगळे कलाकारांक मातशी दिवपाक वेगळे वेगळे तालुक्यांनी आपले परीन अश्यो वेगळ्यो संस्था, इन्स्टिट्यूशन्स उबारपाचो प्रयत्न करतात. आज पर्यंत आमचे कडेन वेगळे वेगळे तालुक्यांनी म्हटलें जाल्यार 9 कडेन आमचे अशी इन्स्टिट्यूशन्स आसात. एक म्हटलें जाल्यार एक कला अकादमी आसा, व्हडलें इन्स्टिट्यूशन्स. सो त्याच बरोबर मडगांवचें एक रवीन भवन, बरे प्रमाणान कलाकार थंय एट्रॅक्ट जातात, थंय परफॉर्मन्स दाखयतात. कुडचड्यारय आमचे रवीन भवन आसा, फोंडा राजीव गांधी कला मंदीर, त्याच बरोबर सांखळी रवीन भवन आसा. आनी पणजे म्हटलें जाल्यार परत इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस बार्गांजा हॉल इन्स्टिट्यूशन्स आसा. आनी तियात्र लोवी मोगी आसा, सो तेंच्याय खातीर तियात्र अकादमी आसा. सो अशे वेगळे वेगळे 9 आमचे कडेन इन्स्टिट्यूशन्स फाटे आसात. आनी रिसेंटली म्हणजे 9वें म्हणजेच ते रवीन भवन काणकोण, हे काणकोणच्या कलाकारांक सुद्दां आमी ही एक माची दिल्ली आसा. आनी हेजे फुडें आमी 2 कडेन वचपाचेय आसात. अच्छा, हय. आनीकूय वेगळे जावपाची खातीं सुरू जावपाची आसा. हय. आतां ह्या खात्यांनी वावर सर कसले कसले तुमचे चलतात? म्हणजे सगळ्यो कला थंय आतां जशें तुमच्या हांगा पणजेच्या हातून भितर तुमचे कडेन एक ऑडिटोरियम आसा, एक धाकटें ऑडिटोरियमूय आसा, म्हणटकूच थंय वेगळे वेगळे वावर चालू आसा. तशेंच वावर त्याय केंद्रांनी चालू आसा तर? हय, ही इन्स्टिट्यूशनां कलाकार त्या एरियेच्या कलाकारांक बरी माची दितात. म्हणजे सो थोडे इन्स्टिट्यूशनांनी म्युझिकाच्यो ज्यो क्लासीस आसात सो त्योय घेतात. त्याच बरोबर तियात्राचे जे मोगी आसात, जे ग्रुप्स आसात, सो तेय आपली परीन थंय परफॉर्मन्स करतात. थोडे कडेन टिकेटेड शो लायता, आपले कमर्शियल सुद्दां तियात्र दाखयतात. आनी जर ही इन्स्टिट्यूशनां इन कॉलॅबरेशन विथ अदर संस्था आसा, सो तेंचे कडेन एकजुटीन सुद्दां कॉलॅबरेशनान प्रोग्राम करतात. आनीक बरे प्रमाणान एक माची जे कलाकार आसात, जे वयर सरतात, जे तयार जातात आनीक नीव आपले परीन प्रयत्न करतात ह्या स्टेजीचेर परफॉर्म करपाचें आनी आपलें अस्तित्व दाखोवपाचें, आपले कला दाखोवपाचें. आनी हे कला दाखयता आसतना आपलेय एक बरो नागरीक जावपाचो, एक गूड सिटीजन जावपाचें हे एक कार्य, तेंचो प्रयत्न. सो हो वेगळ्या वेगळ्या अशा दालनान इन्स्टिट्यूशन्स आसात थंय जाता. वा, म्हणजे प्रचंड वावर तुमचो चालू आसता. आनी थंय हो वावर म्हणजे हे सगळ्यो ज्यो वेगळे वेगळे इन्स्टिट्यूशन्स आसा ताजें मेन खातें म्हणजे आमचें पणजेचें कार्यालय. म्हणटकूच ह्या कार्यालयान तुमी ह्यो सगळ्यो गजाली हाताळटात. म्हणटकूच म्हाका दिसता सर, अख्खो भारत
भारतान वेगवेगळे प्रदेश आसात. वेगळ्या वेगळ्या प्रदेशांत तांच्यो कला आसात. म्हणटकूच त्या कलेच्या म्हणजे तांकां जर आमी तांचे कडेन तुळा करीत जाल्यार गोंयांत कलेच्या क्षेत्रांत आमच्या कलाकारांक त्या मानान खूब वाव आसा न्ही. हय, गोंय म्हणजेच कलाकाराची खाण म्हणटात तशी. खंय काना कोपऱ्याक आमचे कलाकार आसात. हय, सो आनी हेंकां माची दिवपाची, हेंकां आपले परीन आनंदीत दवरपाचे आनी तांकां बरी संदी दिवपाची. सो हो एक आर्ट एंड कल्चराची मेन उद्देश जावन आसा. हय, सामको. हय. खूब एक वेगळेच तरेचो वावर आनी वेवस्थीत वावर हें आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट करता, डायरेक्टोरेट करता. म्हणटकच खूब वेगळ्या रितीन ह्या कलाकारांक आमी लोकां मेरेन पावोवपाचो किंवा तांकां प्रमोट करपाचो वावर म्हाका दिसता गोंयच्या सरकारी पातळेचेर तांचे वतीन तुमी हो वावर हाताळटात. म्हाका दिसता आमी आमच्या आयकुप्यांक परतून एक फावट कळीत करया. म्हाका आयकपेनो गोंयचे कलाकार आनी गोंयची कला, गोंयची संस्कृती ह्या सगळ्या गजालींक तुमकां खंय तुमी मुखार वचपाक कमी पडटा अशें दिसता जायत जाल्यार तुमी जरूर ह्या कला आनी संस्कृती खात्या कडेन येवन संपर्क सादचो आनी संपर्क सादता आसतना आपले कला तुमी कितें करतात आनी तुमकां खंय खंय कशे पद्दतीचे तुमकां मुखार वचपाचें आसा ह्या संदर्भांत तुमी जाणा जावन घेवपाक मुद्दाम आमच्या पणजेच्या कला आनी संस्कृती डिपार्टमेंटान येवन थंय तुमी भेट दियात. म्हाका आयकपेनो सर आमकां एक कॉल येता, जाणून घेवया. हॅलो. हॅलो, नमस्कार, सुहास बाब उलयता? सालेलकार बाब उलयात. आसा आसा बरें बरें. तुमी आमच्या सरा कडेन उलोवपाक फोन केला न्हय? सगूण. अच्छा सर, सालेलकार बाब. हय हय, सांगात. सर, कला अकादमी खूप बरें काम करता. हय, गोंयच्या कलाकारांक तांकां त्यांची पसवण, कलेची पसवण दिवपा खातीर बरें काम करता. भजन कलाकार, नाट्य कलाकार, हालीं फुगड्याच्यो स्पर्धा जाता. सर, हय, गांवांनी खूब लोक धालो गांव ज्यो होळयो पयलींच्यो आसा तेंच्या खातीर कितें काम जाता काय कितें? हय. हालींच तुमी वाचला आसतले कला आनी संस्कृती खात्यान धालो फुगड्यो. स्पेशली होळया खातीर म्हणटा सर, ज्यो लग्ना खातीर जी गितां आसा जावं बाकीचे जात्या वयल्यो होळयो तेंच्या खातीर कितें जालां काय म्हणून हांवें केन्ना आयकुना. हां हां हां, तुमी आयकलें नासतलें, पूण पयली सुवातेर आमी धालो फुगड्यो हे पयरच केला. हय हय. आतां ओव्यो आसा पळय, सो त्यो तेची जतनाय करपा खातीर आमी गेल्या त्या वर्साक तेंचे रिकॉर्डिंग केल्ले. आमचे 2 ग्रूप तेंचे आमी संस्कृती खात्यांक आमच्या ऑडिटोरियमाक रिकॉर्डिंग केल्ले, जेणे करून आमी त्यो प्रिजर्व करपाक, तेंची जी तुमी म्हटल्या पळय धालो ओव्यो आतां तुमकां आयकोपाक मेळना, पूण त्यो आमचे पयलींच्यो जाणट्यो कलाकार आसात. सो तेंचे जे गायन आसा सो ते हे आमी रिकॉर्डिंग करून दवरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. गेल्या त्या वर्सा सत्तरीचे आनीक बार्देज अशे 2 तालुक्यांनी आमी तेंचे रिकॉर्डिंग केल्लें आसा. आनी तुमचे सपोज जर कांय सजेशन्स आसा बाबा खंयच्याय एरियेक बाबा हे धालो फुगड्याचे जे बरे कलाकार आसात सो आमच्या नजरेक हाडले जाल्यार आमी तेंचो वावर आसा सो तो प्रसार करपाचो. आनीक ही धालो ओव्यो आसात पळय सो तेंचो आमी नवी जनरेशनाक सुद्दां आमी तेंच्या मार्फत ट्रेनिंग दिवपाक कांय हरकत ना. हय, चड करून दी सर. हय, अंत्रूज माल म्हणजे फोंडे माल. हांव फोंडे माल. हय हय. फोंडे माल सामको तुमी जशें गोंय कलाकाराची खाण म्हणली हय, अशें गोंय जर धरलें जशें महाराष्ट्रांतलें पुणे हें शैक्षणीक पीठ, हय, तशेंच गोंय हें फोंडे हें गोंयचें सामकी संस्कृतायेची राजधानी. बरें आसा. वा वा, खूब सुंदर. खरेंच खरेंच. हय. आनी अंत्रूज माल म्हणटात ताका. हय, अंत्रूज माल अति उर्जीत. आनी हांगासरले लोक चड उमेदी धालो शिगमो जर खूब प्रमाणात मोठ्या प्रमाणात जाता. हय, त्यो सर सांग. शिगम्याच्यो जती आमी
दोंगरगाज म्हणून संस्था आमची फोंड्याची दिलीप पालसरकर बाब आनी हांव हा. आमी ती जोत म्हणपाची जोत कशी म्हणप आनी तेच्या नंतर जोत म्हणटकीर जाव कसो मारप हो आमी गेल्ल्या 3 वर्सां सावन एक्सपेरिमेंट करता आनी बरो प्रतिसाद मेळटा. हय. काय बी असो राज्यास्तराय मेळटा अशी आमची अपेक्षा आसा. डेफिनेटली मेळटलो सहज. हय. तुमी आमच्या जरूर ऑफिसाक येवन आमकां सपोज जर तुमचे डिटेल कशें आसा हेची म्हायती दिली जाल्यार आमी परत न्हू ते मार्च म्हयन्यान जावपाचो आसा सर आमगेलो प्रोग्राम. हांव तुमकां तेन्ना येवन मेळटा सर. हां मार्च म्हयन्याक तुमचो सपोज जर जायना जाल्यार हय. एप्रील जावन आमी सहज त्या फुडल्या वर्साक जे आसा एक फायनान्शियल इयर म्हणटा तुमी कित्याक मार्च म्हटलें न्ही. घेवपा जाता आमच्यांनी. हय कळ्ळें न्हू. सो आमी बजेटाक लागून म्हणटा तुमी. हय फक्त बजेटाक लागून म्हणटा. हरची कांयच प्रॉब्लेम ना. आमी तुमचे जे कितें कलाकारां खातीर कितें करपाचें आसा सो सहज आमी प्रोग्राम करपाक शकतले. सर तुमकां खंय येवन मेळपाचें? ऑफिसा खंय कला अकादमी? कला एंड संस्कृती ओके आमचे ऑफिस पाट्यार आसा आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट. तुमी पणजे सेंट्रल लायब्ररी पयला? हय सर हय. सो सेंट्रल लायब्ररीक आमचे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट आसा आमी थंय बसतात. फूल आमचो स्टाफ सुद्दां थंयच्यान आसा. थंयच्यान आमी जरूर ह्या ओवी म्हणटा तेंचे आमी प्रिजर्वेशन जे जाणटे सपोज जर आसा जाल्यार तेंचे रिकॉर्डिंग करून ह्या नवे पिढयेक आमी ती परंपरा आसा ती फुडें व्हरपाक जरूर मदत करया. थँक्यू सर. चालेलकर नव्या वर्साची परबी आनी शकुंतलबाई तुमकांय बी नव्या वर्साची परबी. चालेलकर बाब तुमचें नांव कितें म्हळें? हांव दिवाकर सालेलकर. दिवाकर चालेलकर. खूब बरें दिसलें म्हाका दिसता पयलेच फावटी तुमी आकाशवाणी खातीर कॉल केल्लो आसा न्ही? ना हांव फाटी उत्पल पर्रेकर जेन्ना आशिल्लो. तेन्ना उलयल्ले तुमी. बरोबर हय खूब फावट करता. तुमचो प्रश्न मार्मीक आणि तुम्ही जो विशय घेतला तो खूब खूब म्हत्वाचो अशें म्हाकाय दिसलें. आणि देव बरें करूं तुमी अशें आमचे संचालकाच्या उजवाड घालो म्हणून तांचे मनान आनी हातून. देव अशेंच मोग आसूनी. फोन असो आमकां फोन करीत रावात केन्ना केन्नाय. बरें दिसता. हय बरें. थँक्यू. सर खूब आनंद जालो. म्हणजे वेगळेच तरेचो हो संवर्धन ह्या दृश्टींतल्यान आमी सगळे विचार करतात. पुणून अशे तरेचे जे कांय गजाली अजून घडपाच्यो आसा त्या संदर्भांत हे आमचे रसीक जे आसा आमचे आयकुपी जे आसा ते वेगळ्या तरेचो इंट्रस्ट घेता. हाचोच अर्थ की गोंयच्या कलेचो सांबाळ योग्य रितीन जाता आनी तो कला आनी संस्कृती खातें योग्य रितीन चलयता अशें तुमकां दिसना? हय. मोकळ्याक तुमी आयकतात फोन इन गोमटे गोंय प्रोग्राम आनी कला आनी संस्कृती संचालनालयाचे संचालक म्हणजे डायरेक्टर सगुणबाब वेळीप आमच्या स्टुडियोंत आसात. सर खुबश्यो गजाली आमकां तुमचे कडल्यान जाणून घेवपाच्यो आसा. खंयच्यान सुरू करप खंयच्यान सोंपोवप तें कळना. पुणून गोंयांत आमची जी कला आसा ती गोंयची कला भायर पावपा खातीर आमी आमचें खातें कितें करता गोंयकार ह्या नदरेंतल्यान? हय. गोंयचें खातें ऑल इंडिया लेवलाचेर जे वेगळे वेगळे सेंटर्स आसात. वेस्ट झोन कल्चरल सेंटर, नॉर्थ इस्टर्न स्टेट कल्चरल सेंटर, ICCR इंडियन कावन्सील फॉर कल्चरल रिलेशन्स अश्यो वेगळे वेगळे संस्था आसा. हेंचे कडेन टायअप आसता तेंचे आनी तेंच्या मार्फत आमचे ग्रुप्स आसात गोंयचे कलाकार आसात. सो ते वेस्ट झोन कल्चरल सेंटर म्हटलें जाल्यार राजस्थानाक जयपूर हांगा धाडटात. आनी हालींच आतांच हेसा चालू आसा तो शिल्पग्राम उत्सव म्हणजे व्हडलो एक 10 दिसाचो राजस्थानाक उत्सव जाता. सो थंय आमचे इवन आमी गोवा डे अशें म्हणून एक रातची सुद्दां जो प्रोग्राम आसा सो तो गोवा डे सेलिब्रेट करतात. आनी कमीच कमी 4 ते 5 ग्रुप तरी वर्साचे आमी धाडटातच. सो जेणे करून ते थंय आपली कला दाखोवपाक सोदता आनी तांकां स्टेज मेळटा गोंयची कला. हय. जावं म्हणटा दिवल्याचो डान्स म्हण, फुगडे म्हण, कुळमी डान्स म्हण अशे वेगळे वेगळे जे डान्स आसात. सो ते थंय व्हडली अशी
जसो आमचो लोकोत्सव जाता सो दर तशी वर्सा. व्हडली माची सो तेंच्या खातीर आसता. अच्छा. सो तितूंत आमकां एक गोवा डे म्हणून आमी सेलिब्रेट करतात आनी अच्छा. फूल इवनिंग तो जाता. हां, म्हणजे गोंया भायर गोवा डे म्हणटकच गोंयचे सगळे कल्चर, गोंयचे सगळे तरेचे डान्स किंवा गोंयची कला जी आसा ती थंय ताजें सादरीकरण जाता न्ही. हय. अच्छा. आनी लोकोत्सव जो जाता सर गोंयांत. हय. हय नो आतां हे एक कडेन जालें. हय हय सो त्याच बरोबर जयपूर म्हण आसा. हय. सो थंय तेंचे जयपूर कला केंद्र आसा. अच्छा. सो थंय तेंचे जशे परफॉर्मन्स जाता सो थंय आमी ग्रुप्स धाडटात सो तांकां मातशी दिसतात. अच्छा. विरासत म्हणून आसा. विरासत फेस्टिवल 2024 फाटींच जाला. सो हे आमचे डेहराडून उत्तराखंड अच्छा. हांगाय तेंचो असो 5 दिसाचो बरो व्हडलो प्रोग्राम जाता. सो थंय आमी गेले ते म्हयन्याक 2 ग्रूप धाडलेले आनीक 2 ग्रूप आनी प्लस आनीकय अशें एक फ्युजन टायप आमी एक बरो व्हडलो कोरियोग्राफ प्रोग्राम करून धाडलेलो. अच्छा. हय. सो जेणे करून म्हाका गोंयचे कलाकार आसात ते डेहराडून म्हणटात उत्तराखंडाय वचून येयले. वचपाची तांकां संदी मेळ्ळी. अच्छा. हय. लोकरंग नॅशनल फोक फेस्टिवल हें जयपूर जाल्लें आनी हालींच राष्ट्रीय एकता दिवस होय केवाडिया गुजरात अच्छा. हांगा जालो आनी थंय आमी ग्रूप धाडले. ओके. हय. आनी तितूंत सरदार वल्लभभाई पटेलाचें दर्शन म्हाका स्टॅच्यूचे वाह, तांकांय थंय फोटो काडपाची बरी संद मेळ्ळी. मेळ्ळी. अच्छा. हय. आनीक हालींच आमचे इंटरनॅशनल ट्रायबल प्रायड डे 2024 अशें म्हणून लखनौ हांगाय जाल्लो उत्तर प्रदेशाक. थंय आमी ग्रुप्स धाडलेले. ओके. आनीक तुमकां खबरच आसतलें आतां वेगळे कडेन वेगळे गव्हर्नर्स आसात. सो थंय सुद्दां फावंडेशन डेज ऑफ द स्टेट्स सेलिब्रेट करतात. आनी हालींच आमी तामिळनाडूकूय आमचो एक ग्रूप धाडलेलो कित्याक त्या गव्हर्नर थंय आमचो ग्रूप एक्सचेंज प्रोग्राम अशें. हय. फावंडेशन डे तेंचो सेलिब्रेट करतात. सो तेन्ना आमचो हय. सो आमचे ग्रुप्स वयतात सो तेन्ना थंय ते सगळे अरेंजमेंट करतात. ह्यो वेगळे स्टेटींनी वचपाची तांकां ही एक संदी आमी दितात. त्याच बरोबर युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज आसा हेंचेय भोपालाक अशे मिटिंग्स जाल्ल्यो. सो तितूंकय आमचे जे हेरिटेजवाले आसात जे प्रिजर्वेशन पळोवपाचे आनी बरे जाणकार आसात सो तांकांय आमी संदी दिल्ली गेले ते वर्साक की जेणे करून सो ते गोंयची जी हेरिटेज आसा सो ती कशें राखून दवरपाक शकतात हेजेरय तेंच्यांनी थंय हें घालून आमची वेगळे जे जागे आसात सो ते तेंच्यांनी उजवाड घातलेलो. सगूण सर म्हाका एक गजाल म्हणजे आतां गोंयांत जे कलाकार आसा तांचे संस्था आसात आनी खुबश्यो संस्था तुमच्या कला आनी संस्कृती खात्या कडेन निगडीत आसात. पूण कांय कलाकार गोंयांत अशे आसात की तांकां ह्या संदर्भात कांय खबर ना कोणाक मेळप कितें करप. आतां समजा एखाद्या कलाकाराक अशे तरेच्या कार्यक्रमांत वांटो घेवंक जाय आनी ताका आपल्याक तातूंत भितर आसचो आपलो आस्पाव आसचो अशें दिसपी खुबशे कलाकार आसतले न्हय. तांचे खातीर कितें म्हणून तुमी सुचोवणी करता तांणी कशें तुमकां अप्रोच करचो म्हणून. केन्ना कितें जाता पेपरांनी येता किंवा खंय डिक्लेअर जाता कांय गजाली समजनात म्हणटकच अशे वेळार कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक किंवा कला आनी संस्कृती खात्याचो जो तुमचो बाकीचो जो स्टाफ आसा तांच्या लेवलचेर कशे पद्दतीन ह्या कलाकारांनी कले खातीर अप्रोच करचो तांचे खातीर कितें तुमी एप्लाय करचें पडटा काय तांणी हांगा येवन तुमकां सांगचें पडटा काय सिलेक्शन तुमी करतात. जशें म्हटलें की तुमी इंडिविज्युअल म्हणटात काय ग्रूप. इंडिविज्युअल म्हणा ग्रुपानूय बी म्हणा. सो जेन्ना खंय ग्रुप्स जातात आनी ते आपली कला थंय खंय तरी प्रदर्शीत गांवांक पयलीं प्रदर्शीत करपाची प्रयत्न करतात. सो तेन्ना आमी आमचे वेगळे जेन्ना पब्लिसिटी करतात सो तेन्ना तेंच्यांनी आमचे कडेन संपर्क सादपाक जाता. सो त्याच बरोबर हे जे ग्रुप्स आसात सो तेंचे जे दळणवळण म्हण तेंची एक्टिविटीज
थ्रू आउट सपोज जर जावपाक जाय वर्सभर जावपाक जाय सो जाल्यार तेंच्यांनी आमचे कडेन रेजिस्टर जावचें पडटा. अच्छा. हय. आनीक तांकां आमी तेन्ना मेंटेनन्स ग्रांट्स म्हणून दिता. ओके. सो हेय प्रोविजन आसा. सो जेणे करून सो तेंचो कमीत कमी जो खर्च कितें आसा सो तो हो आमी तांकां दिवपाचो प्रयत्न करतात. अच्छा. सो ह्या ग्रुप्स आसात सो तांकां आमी कॅटेगरीज केल्ले आसतात. सो जशें तेंचें काम वाडटा सो तेंचे जे ते आपल्या ग्रुपांतल्यान दुसऱ्यांकय शिकोवपाक सोदतात. शिकोवणी टिचर्स अपॉयंट करून ते दुसऱ्यांक शिकयतात आनी न्यू जनरेशनाक वयर काडपाचो प्रयत्न करतात. सो ह्या अशे कलाकारांकय दुसरी स्टेटींनी वचपाचो माची दितात अशें. आनी इवन इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां जेन्ना हें करतात सो तेन्ना त्या ग्रुपाचो जो स्टँडर्ड आसा सो तो वाडटा. आनीक हे 20,000 सो ते 3 लाख सुद्दां आमी तांकां मेंटेनन्स ग्रांट्स दिवपाचो हो एक आमचो प्रयत्न आसा. ह्या स्किमीच्या अंडर सो खंयच्याय ग्रुप आसा सो तेंच्यांनी आपले रेजिस्टर ग्रुप्स आसा सो तेंच्यांनी आमकां एप्लिकेशन्स करून जो तेंच्यांनी जो खर्च करतात सो जे ते एक्टिविटीज करतात सो ते आमकां सर्टिफिकेट दिवन आमी तांकां जे ग्रांट्स आसा सो ते दिवपाचो प्रयत्न आसा. अच्छा. आनीक अशे आमचे कडेन मोर दॅन 98 ग्रुप्स आसात. अरे बापरे. सो जे कलाकारांक माची दितात. कलाकारां खातीर कले खातीर क्लासीस घेतात. अच्छा. अशी जे वेगळे वेगळे इन्स्टिट्यूशन्स आसात सो तितूंतल्यानच ही कला आमची संवर्धन जाता, प्रिजर्व जाता आनी फुडें प्रदर्शीत जाता. सगुण बाब, हें जालें आतां तुमचे इन्स्टिट्यूशना संदर्भांत आनी हांगाच्यान भायर वचपी कलाकारांच्या संदर्भांत. आतां नवे कलाकार घडोवपा खातीर किंवा तांकां एक वेगळ्या पद्दतीन एक तांकां ट्रेनींग दिवपा खातीर तुमी कितलेशेच शिक्षक आर्ट एंड कल्चरान एम्प्लॉय केल्ले आसात. म्हणटकच ह्या शिक्षकांचो वावर कशा पद्दतीन तुमी वांटून घाला? खंय खंय तांणी कशें कशें शिक्षण म्हणजे भुरग्यांक नवे भुरग्यांक तयार करपाच्या संदर्भांत. हय. तुमी आतां नवे भुरगे म्हणटा सो नवे भुरगे म्हणजेच आमची स्कूल आयले शाळांनी. सो जे 5वेच्या वयर आसा 5वी ते 10वी पर्यंत जे शिकतात सो ह्या खंय शिकतात ते बाबा प्रायवेट स्कुलांक शिकतात काय गव्हर्मेंट एडेड स्कुलांक शिकतात, गव्हर्मेंट स्कुलांक शिकतात. सो अशे स्कुलांनी आमकां आमच्या डिपार्टमेंटाक लेटर करून आपल्याक एक म्युजीक सेल अशें म्हणून दिवचें अशें म्हणून आमी तेंच्यांनी आमकां एप्लिकेशन केलें जाल्यार सो आमी तांकां एक म्युजीक सेल सेटअप करपाक दितात. सो ते इन्स्ट्रुमेंट घेवपाक तांकां आमी पयशे दितात. सो ते मेंटेनन्सय करपा खातीर पयशे दितात. आनीक जे कितें शिकोवपाक सोदतात खंयचे म्युजीक, वेस्टर्न म्युजीक, क्लासिकल म्युजीक, इंडियन म्युजीक सो अशें हे तेंचे मागतात. सो तांकां आमी वेगळे वेगळे टिचर्स दिवपाचो प्रयत्न करतात. अच्छा. आनी अशे भजनी कलाकारांचो ग्रूप आसता पळय तांकांय बी तुमी अशे तरेचे पेटी तबलो ते दिवपाची वेवस्था आसा? हय. तुमकां खबर आसा की तुमी इन्स्ट्रुमेंट म्हणटात सो तेजो मोल आसा. एक बरे ट्यून फायन ट्युनिंग आसा सो तेजो रेट बरो हाय आसता आनी थोडी नॉर्मलय आसता. सो हे पयलीं डिपार्टमेंट इन्स्ट्रुमेंट घेवन दिताले पूण मागीर मागीर अशें जाता की ही कितें दिलां आमकां बरी ना दिलेला अशें म्हणून त्या बदल्याक आमी कितें करतात सो तेंच्यांनी जे इन्स्टिट्यूशन्स आसा सो तेंच्यांनी आपल्याक कसलो इन्स्ट्रुमेंट जाय, खंयचे ट्युनाचो जाय आनी कितले जाय सो हे तेंच्यांनीच ठरोवचें म्हणून आमी तांकां एक वर्साक एकदां लमसम अमावंट दितात. सो तेंच्यांनी अप्लाय करचें. वेवस्थीत पावता म्हणजे तें बरें तांकां जाय तशी क्वॉलिटी घेवपाक? तशें म्हटलें जाल्यार हांवें म्हटलां तशें तुमकां. हय. सो पण फूल ना फुलाची पाकळी म्हणटात. गव्हर्मेंटाची मदत आसता. बरोबर. ओके. खूब वेगळे तरेचो हें म्हाका दिसना अशे तरेचो जो आर्ट एंड कल्चर जें गोंयचें करता तशे तरेच्यो स्किमी ज्यो आसात त्यो गोंया भायरय वेगळ्या प्रदेशांनी आसा काय आमी एक्सक्लुजीव गोंयकार जांकां भरपूर अशे पद्दतीन वेगळ्यो वेगळ्यो संदी मेळटा अशें तुमकां दिसता?
म्हाका दिसता गोंय सरकार हय. खंयच कलाकारांक कमी कमी करना. करना. हय हय वेगळे वेगळे संदी दितात. हय इवन शिक्षणाच्या मळार सुद्दां म्युझिकाचें शिक्षण हय वेगळ्या वेगळ्या कडेन घेतात. सो थंय सुद्दां आमी स्कॉलरशीप दिवपाचे, रिसर्च फेलोशीप सुद्दां दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. वेगळे आमी वेगळे वेगळे दितात. हय हय आनीक जशे म्हणटात की म्युझीक शिक्षण हे गुरू शिवाय जायना म्हणून जेका गोंयांक ना संदी ना पूण तो भायर वचून शिकपाक सोदता, सो तांकां सुद्दां आमी स्कॉलरशीप दिवन सो तेंचे म्युझिकाचें शिक्षण फुडें व्हरपाक हातबट लायतात. हय बरोबर. म्हळ्यार हें गोंय, सुपुल्लें गोंय, माणकुलें गोंय आमी म्हणटात, इतलेशे ल्हानशे गोंयांत येदो व्हडलो वावर चलता आनी कलाकारूय बी तितलेच तोडीचे आसात. आनी ह्या गोंयांत बाकीच्या प्रदेशाक ती कडेन तुळा केली जाल्यार म्हाका दिसता ह्या गोंयाक कले खातीर, कलेंतूच आपले सगळो वावर फुडें व्हरपा खातीर खुबसो स्कोप आसा, हातूंत दुबाव ना. जशे पद्दतीन पश्चिमी संगीत आसा, त्या पद्दतीन भारतीय संगीत आसा, त्या पद्दतीन लोकसंगीत आसा, लोकवेद आसा, अशे वेगळे वेगळे तरेचे हे गोंयच्या कलेच्या मळार आसा. सगुणसर एक सुंदर अशें गीत आसा, जें गीत शंकर भाणारी हांणी बरयलां. आनी त्या गितांतलोच एक शब्द म्हणजे गोमटें गोंय आमी ह्या कार्यक्रमाक नांव दिलां. आनी तें गीत इतलें सुंदर, तातूंत भितर दो रे मी फा सा रे ने सा ह्यो दोन म्हणजे पश्चिमी आनी भारतीय अशे दोनूय मेळ जातात. गोड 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 गळ्यान गोमटें गोंय गायता. आनी मुखार म्हणटा की संगीताच्या निजांताच्या निर्मितल्याक होरायता. सगुणसर आमकां वेगवेगळे फोन येतात, म्हणून म्हाका दिसता आमचे कडेन इतलें उलोवपा सारकें, सांगपा सारकें आसा, तेन्ना आमी ताजे संदर्भांत आमी पयलीं जाणून घेवया न्ही. कलाकार जे आसात तांकां उर्बा दिवपा खातीर किंवा तांचे कलेचो एक मान सन्मान राखपा खातीर आमचें गोंयचें खातें जें आसा, कला आनी संस्कृती खातें, हें एक इनामां दिवपाचें किंवा तांकां एक वेगळ्या तरेचो सन्मान दिवपाचें वावर करता. ह्या संदर्भांत थोडेशें आमकां उजवाड घालात न्ही. हय. मनीस शा कडेन जे कार्य कितें आसा, हय. जे परफॉर्मन्स कितें जाता, हय. सो ते सगळ्या जाणटे जातना म्हणल्यार सुद्दां जायना. हय म्हणून सो जेन्ना 60 वर्सां कंप्लीट जाता, सो तेन्ना गव्हर्मेंट सर्वंट म्हण कोणूय म्हण रिटायर्ड जाता. सो तशें पूण हांगा जरी कलाकार रिटायर्ड जायना पूण परफॉर्मन्स करपाची शक्ती आसा ती कमी जाता. सो त्या खातीर गोंय सरकार अशे जे कलाकार आसा जेंचे 60 वर्सां कंप्लीट जातात, सो तांकां कला सन्मान स्किमीच्या अंडर सो जशे ल्हानशे पेन्शन म्हण पेन्शनाच्या नांवान अशी तांकां मदत दितात, जे म्हयन्याक दिता. आनी जसो नॉर्मल 60 वर्सां जाली जो कलाकार आसा, सो ताका 2500 रुपयाचे पेन्शन दितात. कला सन्मान म्हणटात सन्मानान. त्याच बरोबर जो कलाकार स्टेट अवॉर्ड मेळ्ळलो आसा, सो स्टेट लेवल तेणी कार्य केल्लें आसा, कले खातीर वावरलो आसा, दुसऱ्या स्टेटींनी सुद्दां आपले परफॉर्मन्स दाखोवन सो तो सन्मानीत जाल्लो आसा स्टेट अवॉर्ड. सो तेच्या खातीर 3200 म्हयन्या खातीर अशे आमी तांकां कला सन्मान स्किमीच्या अंडर हे बेनिफिट्स दितात. अशे सरासरी आमचे कितलेशेच जे कलाकार आसात, 2000च्या वयर अशे कलाकारांक आमी म्हयन्याक तांकां पेन्शन दिवपाचो आमचो उपक्रम आसा. त्याच बरोबर जशें म्हणटात की कलाकारांक आमी खंयच कमी पडपाक दिना. सो ह्या जे कलाकार आसात, सो तेंची इवन जाणटेपणां सुद्दां आसा, सो तेन्ना तांकां आमी कलाकार कृतज्ञता निधी असं म्हणून सुद्दां राखून दवरलो आसा. सो जे कलाकारांक वेगळे वेगळे तेंची खंयचेय कार्य आसा, सो मेडिकल म्हण नाजाल्यार आनीक तेंच्या भुरग्यां खातीर बरें कितें कार्य आसा, सो हें कार्य करपाक सुद्दां सो तांकां कलाकार कृतज्ञता निधी म्हणून हे आमच्या स्किमीच्या अंडर सो तेंच्यांनी फॉर्म भरले जाल्यार आमी तांकां जे एलिजिबल कितले आसा, सो जे कमिटी मार्फत सिलेक्शन करून आमी तांकां हो भोवमान दिवपाचो आमचो उपक्रम आसा आनी आमी वर्सान वर्स दीत वयता. आतां सर एक बायल ह्या नात्यान एखादी कलाकार आसता किंवा ती एक जाणटी जाल्ली आसता किंवा तिचें भजन ना खंयच्या क्षेत्रांत,
अशी कितें तुमचे कडेन वेगळी स्कीम आसा बायलां खातीर काय सरसकट सगळ्या कलाकारां खातीर? आतां कशें आसा खंयच्या गांवांनी बी थोडीं बायलां असतात आनी तांकां आदार आसना, हय म्हणटकीर अशा वेळार तांकां खंय तरी तांच्या कलेच्या क्षेत्रांत तांणी थोडो वावर केल्लो आसता, तांकां तुमी असो कितें आदार बी दिला तर? म्हाका दिसता ना की कला जेन्ना आमी सादर हय. करतात थोडे दादले आसात सो ते बायलेचोय रोल घेतात अच्छा. आनी बायलो आसा ते दादल्याचोय रोल घेतात. म्हणजेच आमी जे कलाकार जेन्ना म्हणटात हय. जशे ते कलाकाराक पॉलिटिक्स लागना, अच्छा म्हणजे इज ऑलवेज अशें आसता. अच्छा हय. सो तशें हांगा आमी तशे डिस्टिंग्वीश करनात. अच्छा हय. ओके हां सो तांकां एज अ कलाकार म्हणून आमी सन्मान दिवपाचो आमचो वा, प्रयत्न वा. आसा. तुमकां आनी कितें सांगपाचें? एक ल्हानशें गीत आयकुया आनी थोडोसो ब्रेक घेवया आनी परती आमी हय, तुमी पूण सांगपाच्या पयलीं सांगा. आमी म्हणटा आसतना कला सन्मान म्हणून हय दितात. हय सो त्याच बरोबर हय. जशे आमचे वेगळे वेगळे एवॉर्ड्सय आसात. अच्छा सो वर्सान वर्स आमी गोमंत विभूषण एवॉर्ड म्हणजे हो हायस्ट एवॉर्ड अच्छा, आमचो ओके, गोंयचो. ओके. सो होय 2 वर्सांनी एकदां आमी अच्छा. दितात. गोमंत विभूषण म्हणजे जो जो कलाकार कलाकार साहित्यीक इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां आपली कला दाखोवन येयल्लो आसा. अच्छा सो हो एक वेगळो अच्छा हायस्ट आपले अच्छा. परफॉर्म दाखयता आनी जो 60 वर्साच्या वयर आसा अच्छा सो ताका आमी असो गोमंत विभूषण एवॉर्डान सन्मानीत करतात. अच्छा त्याच बरोबर आमचे गोवा स्टेट कल्चरल एवॉर्ड्स अच्छा वर्सान वर्स आमी अशे जे परफॉर्मींग आर्टिस्ट आसा सो कला सो ते 12 जाणांक आमी अशे सन्मानीत करतात अच्छा स्टेट एवॉर्डान. अच्छा ओके आनीक हे 60 वर्साच्या वयर आसतात. हम्म. त्याच बरोबर तुमी म्हणटात जशे बायलो आनी दादले त्याच बरोबर आमी भुरगे जे 25 वर्सां ते 40 वर्सां अच्छा सो ह्या कॅटेगरीन जे आपली कला सादर करपाक सोदतात सो तांकां आमी युवा सृजन पुरस्कार वा वा ह्या सन्मानान सन्मानीत करतात. हय आनीक जशे 60 वर्सां जाली जो कलाकार आसा सो ताका कला गौरव पुरस्कार अच्छा अशें म्हणून 20 जाणांक आमी कला गौरव पुरस्कारान सन्मानीत सन्मानीत करतात. करतात अच्छा हे वेगळे वेगळे फिल्डांतले आमचे कला गौरव हय. पुरस्कार विजेते असतात. हम्म. आनीक ह्याच वर्साक आमी नवे उरले हय एज ग्रुप उरलो तो म्हणजेच 40 ते 60 हेज्या मदीं. सो हेज्या मदीं जो कलाकार आपली कला फुडें फुडें व्हरत आसता सो तेकाय सुद्दां आमी तांकां सुद्दां आमी एवॉर्ड दिवपाचो सन्मानीत करपाचो तो प्रयत्न केलो आसा. आनीक ह्या वर्साक कला वृद्धी एवॉर्ड अच्छा अशें म्हणून आमी घोशीत केल्लें आसा. अशे 10 जाणांक आमी बेस्ट परफॉर्म कोण करतात पळय सो तांकां एवॉर्ड दिवपाचो प्रयत्न आसा. अच्छा अच्छा आनीक हांवें सांगलां तशें हय. इन्स्टिट्यूशन्स आसात पळय वेगळे वेगळे इन्स्टिट्यूशन जे कलेचे मळार वावर करतात. अच्छा सो ह्या कलेच्या मळार जी वेगळे वेगळे इन्स्टिट्यूशनां आपले पर्यंत कितलींशीं वर्सां जी काम करतात हय. कोण म्हण 50 वर्सां म्हण कोण 40 वर्सां कोण 30 वर्सां आनीक बरी करतात. सो हेंकाय सुद्दां आमी सन्मानीत करतात. अच्छा. आनीक हय आनी तांकां आमी बेस्ट कल्चरल इन्स्टिट्यूशन एवॉर्ड वीथ बरोबर 3 लाखाचें सुद्दां मानधन दिवन वा आमी तांकां सन्मानीत करतात हम्म. मोटिवेट करतात. हम्म. अश्यो ह्यो वेगळे वेगळे आमच्यो ह्यो एवॉर्ड दिवपाच्यो आमच्या डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी. हम्म. ह्याच बरोबर आमची कलेक वाव दिवपा खातीर अच्छा आमची जी कॉम्पिटिशनां सुद्दां आमी घेतात. अच्छा जी पारंपारीक आमच्यो ज्यो कला आसा म्हण आमचे वेगळे वेगळे दायज आसा हम्म. सो हेका सुद्दां आमी कॉम्पिटिशनां घेवन आमी तांकां प्रायजीस दितात. अच्छा क्रीप कॉम्पिटिशन अच्छा हेंय आमी कॉम्पिटिशन घेतात. हें इंडिविज्युअलूय जाता हं. आनी ग्रुपानूय जाता. हम्म. त्याच बरोबर इंडिविज्युअल आसा सो तांकां आमी वेगळे वेगळे 5 प्रायजीस दितात आनी इन्स्टिट्यूशनांय एका दितात. अच्छा गणेश सेलेब्रेशन करतात चवथीचे दिसा चवथीच्या दिसांनी अच्छा सो तेन्ना माठोळी आनीक देखावा अच्छा माठोळी जो बरो आपली माठोळी बांदता सो हेकाय आमी प्रायज दितात कॉम्पिटिशन घेतात. ओके आमी एप्लिकेशन मागतात आनीक तेंच्यांनी एप्लिकेशन दिवन आमी मागीर ते इन्स्पेक्शन करतात
टीम काडटात आनी तांकां जो बरो माटोळी बांदता तांकां आमी प्रायजीस दितात. अशे 5 फर्स्ट प्रायज, सेकंड, थर्ड, फोर्थ अशे प्रायजीस आसतात आनी कन्सोलेशन प्रायजीस. हय. आनी त्याच बरोबर गणपती देखावा सुद्दां. हय. सो देखावा आसा ते आमचे ग्रुपाचे आसपाक जाय. सो अशे आमी वेगळे वेगळी कॉम्पिटिशनां घेवन मोटिवेट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. जी कला आसा, कल्चर आसा आमचे, सो ते राखपाचें आनी कलेक वाव दिवपाचो आमचो हो एक वेगळो वेगळो प्रयत्न आसा. तुमी चित्रकलेनूय बी म्हाका दिसता चवथी कडेन वेगळे वेगळे गणपतीचे चित्रकला काडून ताकाय अवॉर्ड्स आसतात न्ही? काय तुमी कलाकार अशे निवडून घेतात आनी तांकां तांचे चित्रकला थंय त्या प्रदर्शनान भरतात? हय. चित्रकला म्हटली जाल्यार आमी ल्हान भुरग्यां साकून सुद्दां आमी स्कूल लेवलाक सुद्दां आमी वेगळी वेगळी वर्कशॉप्स घेतात. तुमी म्हटले गणपतीचे, सो गणपतीची क्ले मोल्डिंग, हय, हेंय सुद्दां आमी वेगळे वेगळे कडेन कार्यशाळा घेता आनी गणपती कसो करतात, वेगळे वेगळे क्ले पासून आयटम्स करतात. सो हेंय सुद्दां आमी भुरग्यांक शिकयतात. त्याच बरोबर जे कलाकार आसात, जे पेंटींग करतात, सो तेंच्या खातीर कार्यशाळा, वर्कशॉप्स, नाजाल्यार तेंचे 5 दिसाचो कॅम्प, 7 दिसाचो कॅम्प. त्याच बरोबर भायले जे कलाकार आसात अशे पेंटींग करतात, सो तेंकाय सुद्दां गोंयाक आमी संदी दितात वेस्ट झोनाच्या मार्फत आनी गोंय सरकाराच्या मार्फत कॉलॅबरेशनान. सो वेगळे वेगळे स्टेटीचे आर्टिस्ट आसात, पेंटर्स आसात, सो तेंकाय आमी कॅम्प घेवन तेंची कला दाखोवपाचो आमी आनी तेंचे ते पिक्चर्स पेंटींग करपाचो संदी दितात. आनी त्याच बरोबर खंयचेय कलाकाराचे फोरम सपोज जर आसा, कलाकारांचे युनियन आसा, पेंटर्साचे युनियन आसा, सो तांकां सपोज जर आमचे कडल्यान खंय आर्ट गॅलरी जाय, नाजाल्यार तांकां जागो जाय, जेणे करून ते सगळे कलाकार एकटेन येवन आपली कला प्रदर्शीत करपाचो, आपली कलेचो प्रसार करपाचो सपोज जर प्रयत्न करतात, सो तांकांय सुद्दां आमी अशी माची दिता, हातबोट लायतात. वा, खुबश्यो गजाली तुमी सांगल्यो आनी म्हाका दिसता अजुनूय कांय वेगळ्यो वेगळ्यो गजाली आसल्यो, शिल्पकला, बाकीचे सगळे कलांनी बी तुमचें योगदान आसतलें, हातूंत दुबाव ना. गणपतीच्या दिसांनी जितले पळय कला आनी संस्कृतीचो जो वावर जाता ताका तोड ना, न्ही? हय. त्याच बरोबर गणपतीच्या दिसांनी सुद्दां भायल्या स्टेटीचे जे कलाकार आसात, सो तांकांय आमी गोंयांत गणेश दर्शन म्हणून असो उपक्रम घेतात 8 दिसाचो आनी 5 दिसाचो गणपती जालो म्हणटगीर 11 दिसाचो गणपती पावपाचे जे दीस आसात, सो त्या दिसांनी वेगळे वेगळे जे अशी सार्वजनीक गणेशोत्सव आसतात, सो तेंच्या कडल्यान आमी एप्लिकेशनां मागतात आनी तांकांय अशे प्रोग्राम्स दितात. म्हणजे दुसऱ्या स्टेटीचे सुद्दां त्या संस्थेक कडेन त्या सभा मंडपांनी आपले कला दाखोवपाचो वेगळे वेगळे स्टेटीचो आमचो तशें गणेश वंदन, गणेश दर्शन ह्या प्रोग्रामांतल्यान खूब मान वावर हो. बुद्धी, विद्या आनी सगळ्या वृत्तीन आशिल्ल्या कलाकारां खातीर तुमी खूब खूब पवित्र काम करतात. सगूण सर, कितें अजून सांगपाचें खूब आसा आनी आमचे कडेन वेळ कमी आसा. आतां म्हाका दिसता थोड्या वेळा भितर आमचे कडेन फक्त 5 मिनटां आमी उलोवं येता, त्या वेळा भितर म्हत्वाच्यो ज्यो कला आनी संस्कृती खात्याचे उपक्रम आसात जे लोकांक खूब भावल्यात, त्या संदर्भात थोडेशें सांगात. तुमकां खबर आसा की आमचे कला आनी संस्कृती खातें डी कोसंबी आमचो एक फेमस आर्टिस्ट, एका मान दितात आनी डी कोसंबी फेस्टिवल ऑफ आयडियाज म्हणजेच वेगळे वेगळे जे स्पिकर्स आसतात, गेस्ट स्पिकर्स, सो तांकां आमी हांगा आपयतात आनी 5 दिसाचो तेंचे लेक्चर सिरीज आसा. सो हे आमचे नेण्टे तरणाट्या भुरग्यां खातीर अशे मार्गदर्शक अशे जे कोण स्पिकर्स
मार्गदर्शन दिवपाक शकता. सो हेंकां आमी डी कोसंबी फेस्टिवल ऑफ आयडियाज असो 5 दिसाचो आमी उपक्रम घेवन आमी तांकां वेगळे वेगळे आयडियाज आत्मसात करपाक, तांकां आयकोपाक, तांकां मोटिवेट करपाचो आमचो ल्हानसो प्रयत्न आसा. सो त्याच बरोबर डी कोसंबी रिसर्च फेलोशीप जो कोणूय शिकपाक सोदता ह्या कलेच्या मळार, सो तांकां आमी एक जुनियर फेलोशीप, सिनियर्स आनी पोस्ट डॉक्टरल फेलोशीप अश्यो 3 वेगळे वेगळे फेलोशीप संशोधनात्मक वावर आसता. आनी त्याच बरोबर आमचे जे वेगळे वेगळे दुसरे स्टेटीन वचून आमचे शिकपाक सोदता, सो तांकांय आमी डी कोसंबी स्कॉलरशीपय स्कीम दितात, अशे वेगळे वेगळे स्किमी. सो त्याच बरोबर आमच्यो ज्यो गोवा युनिवर्सिटी आसा, आर्किटेक्ट कॉलेज आसा, सो हेंकांय आमी रिसर्च चेअर्स म्हणून आमी तांकां दिल्ले आसात. सो हे वेगळे वेगळे चेअर्साचेर सो ते आपले कार्य करतात, कार्यक्रम करतात आनी कलेच्या मळार आमकां हातबोट लायतात, वावर करतात. आतां मेन म्हणजेच कला म्हणटा आसतना आमचे फोक परफॉर्मिंग. म्हाका दिसता हे फोक म्हणजे सगळ्यांक आवडीचे. हय. सो आनी हे फोक परफॉर्मन्स आमी केन्ना दाखयतात तर आमचो लोकोत्सव हो एक 10 दिसाचो प्रोग्राम आसा. हय. सो हे फोक फेस्टिवल आमी नॅशनल लेवल फोक फेस्टिवल करतात आनी वेस्ट झोन कल्चरल कावन्सील सेंटर आसा. सो हेज्या थ्रू वेगळे वेगळे स्टेटींतले कला आसा पळय, फोक परफॉर्मिंग आर्ट आसा, सो हें जें प्रदर्शन आमी दर्या संगम हांगा आसा, कला अकादमीच्या दर्या संगमाचेर, थंय व्हडली माची घालून सो थंय आमी तांकां स्टेज दितात. आनी ही स्टेज वेगळे वेगळे स्टेटीचे आर्टिस्ट थंय वेगळे वेगळे कला दाखयतात. आनी त्याच जोड पावलोन आमी गोंयचेय कलाकार, गोंयचो फोक आसा, सो तांकांय आमी माची दितात. सो जेणे करून आमचे हे परफॉर्मन्स, फोक परफॉर्मन्स आसा, सो तें जाता. आनी हे जाता आसतना सुद्दां आमी क्राफ्ट म्हणटात, सो हेकाय वाव दितात. सो वेगळे वेगळे स्टेटीचे क्राफ्ट पर्सन्स आसात, हँडीक्राफ्ट्स आसात, सो हेंचेय प्रदर्शन कला प्रदर्शन करपाचे वेगळे वेगळे तरेचे आयटम्स म्हण, सो ते जावं. आनी म्हाका दिसता खाणाय बी न्ही, आनी वेगळे वेगळे स्टेटीचे खाणाय बीन. सो अशे वेगळे आमचे 3 तरेचे माठो म्हणल्यार जाता. सो पंडाल्स असतात. एक हेतूक जेवणाचो सर्विंग फूड आसा, सो दुसरो म्हणजे पॅक्ड फूड आसा, आनी उरलेले सगळे आसात सो ती क्राफ्ट, हँडीक्राफ्ट आयटम्साचे स्टॉल्स असतात. सो सरासरी आमची 600 सुमार स्टॉल्स आमी ह्या लोकोत्सवाच्या निमित्तान सो लोकां खातीर प्रदर्शीत करतात. ते बेगीनच आतां येवपाचें आसा जानेवारी म्हयन्यांत. आनी म्हाका दिसता अशेय लोक ह्या थोडे वाट पळयत आसतात. सो तातूंतले हांवूय बी एक. आनी म्हाका दिसता जशे वाट पळयता आसतना आपली पर्सीक थोडे तरी जशे आमी मिलेर म्हणटात पळय, थोडे थोडे काडून दवरतात. सो त्या वर्साक आपण लोकोत्सवाक अशी आपली बजेटय दवरतात. सगूण बाब, तुमी वेळान वेळ काडून आयले, बऱ्योचश्यो गजाली आमकां सांगल्यो, तरी पूण आर्ट एंड कल्चराचो वावर खुबसो सांगपाचो उरला. तुमकां आनी खंय उलोवपाचें आसा एन्थुजिएस्टिकली, पुणून आमचे कडेन वेळ ना. तेन्ना देव बरें करूं. तुमी खूब खूब आमचेर उपकार केल्यात, आमचे गोंयच्या मळा वयलो वावर लोकां मेरेन पावोवपा खातीर किंवा कांय गजाली कलाकारांक प्रेरणा दिवपा खातीर देव बरें करूं. हय, तुमकांय देव बरें करून. ह्या माध्यमांतल्यान आमी आमचें कार्य लोकां पर्यंत पावोवपाचो हो एक प्रयत्न कित्याक लागून कार्य, सो तर लोकय आमचे फुडें सरपाक जाय हे कलेचो आस्वाद घेवपाक. सो थँक्यू. तुमकांय देव. मोगळा हे आशिल्ले कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक